सगळ्या प्रेस भाव भयणांक येवकार. तुम्ही पळयलां आसतलें TCPचो प्रोटेस्ट जालो 39A विरोधान आमी TCP डिपार्टमेंटान गेले आनी तेजे नंतर जे आमकां भायर काडलो, मागीर हंगर स्ट्रायकाक उपोशणाक बसचो पडलो आझाद मैदानाचेर. तितून आमकां सगळ्या गोंयकारांनी सपोर्ट दाखयलो. तशेंच तुमी सगळे पत्रकार भावांनी आनी स्पेशल जो नांव घेवपाक सोदता तो म्हणजे डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो हेणेनूय खूब मदत आमकां दाखयली, चॅकींग करपाचें आसूं जावं आनी कितें आसूं. सो सगळ्या गोंयकारांक जे गोंय वाचोवपाक सोदता आनी गोंय फुडल्या पिळगेक बरें एक गोंय आमकां दिवपाक सोदता ते भायर सरले. पण तेंचेर खुबशे जाणांचेर केसीय जाल्यो. आयज आमचेरूय केसी घातल्यो. पूण ते चिंतिनासतना कितें जातलें फाटीं फुडें तें चिंतिनासतना गोंया खातीर आनी गोंय उरपा खातीर सगळे भायर सरले. पूण हें जेन्ना सगळें जालें, एक हिस्टॉरीक मुवमेंट जेन्ना लोक सगळे भायर सरले, लोकांनी विरोध प्रदर्शन केलें, लोक जे आसा ते TCP मिनिस्टराक विचारपाक गेले, हें सगळें जावन आयज आमी पळयता की खुबश्यो फेक एलिगेशन्स, मिसइन्फॉर्मेशन स्प्रेड करपाक लागलेलें आसा. सोशल मिडियाचेर फेसबूक आसूं, वॉट्सॅप आसूं, हांगा पोस्टर्स आउट केल्ले आसा, हांगा मॅसेजीस आउट करता आनी एलिगेशन्स ही म्हाजेर जावं RGP आमच्या पक्षाचेर घालपाचो प्रयत्न हो चालूच आसा. आयज आमकां फॅक्ट्स जे आसा हे फॅक्ट्स कळपाक जाय. कित्याक खूब जाण हे आयकता, म्हाकाय खूब जाणांनी मॅसेजी केल्यो, हेजेर तुमी क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा म्हणून सांगलें. आनी तेंच क्लॅरिफिकेशन दिवपाक लागून आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतलेली आसा. पयलू म्हटल्यार फाटल्यान तुमी पळयता आसतलो एक पोस्टर आउट जाल्लो आसा. त्या पोस्टरान आदोसीम मंडूर, आदोसीम विलेजीन एक प्रिस्कॉन म्हणून प्रोजेक्ट येता. तो प्रोजेक्ट येयल्लो आसा, थंय कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा आनी हेजो स्थगीत रितीन आमी ओपोज केल्लो. जेन्ना हांव निवडून वचून येवना तेन्नाच्यान हेजो ओपोज चालूच आसलो आनी आतां पासून जेन्ना निवडून येवन पासून तेजो ओपोज हांवें कंटिन्युअसली केल्लो. कंप्लेन्स लेटर जो बाकीचें कितें आसा तें सगळें प्रोटेस्ट TCP डिपार्टमेंटान सगळें केलें. पूण एक तितून आनीक सांगलेलें आसा की आदोसीम मंडूर पंचायत जी आसा ही आमकां बिलोंग करता म्हणून. थंय ऑक्युपन्सी ग्रांट केल्यो म्हणून सांगल्या. पूण हांव एक तुमकां परत एकदां सांगपाक सोदतां, जेन्ना ही पंचायत जी आसली, ही पंचायत आमची RGP सपोर्टेड पंचायत आसली, पूण जेन्ना आमकां अशी ऑक्युपन्सी दिल्या म्हणून कळली तेन्ना आमी तुरंत प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी ही पंचायत जी आसा ती आमी सोडली. आनी हे त्याच टायमाक आमी क्लॅरिफिकेशन दिल्लें की ही ऑक्युपन्सी ग्रांट केल्या तितून म्हाका इन्फॉर्मेशन बिंग अ लोकल MLA म्हाका कांय इन्फॉर्मेशन दिल्लें ना. आनी तें क्लॅरिफिकेशन जावं मिस्टेक जी जाल्ली आसा ही लोकल सरपंच आदोसीम मंडूर पंचायतीचो तेणेंनी सांगलें की ती इन्फॉर्मेशन म्हाका सांगलेली ना म्हणून. सो आतां येता कितें की परत ह्यो जो पोस्टर आसा जावं खुबशे व्हिडियोजूय केल्ले आसा आनी व्हिडियोजूय आउट केल्ले आसा, तितून कंटिन्युअसली एलिगेशन्स हे घालीत आसा. आतां हे एलिगेशन्स घालपाच्या कारणाचो हेतू कितें, कित्याक हे कोण घालता एलिगेशन? आतां हे एलिगेशन घालता ते BJPचे IT सेल. आतां सोशल मिडिया सेल जो BJP नविनूच अपॉयंट केल्लो आसा. कित्याक हांव तुमकां विथ प्रूफ पुरावे सयत हें दाखोवपाक सोदतां. फाटल्यान तुमकां येता आसतलें की थोडे जे सोशल मिडिया, दामू नायक जो पार्टी प्रेसिडेंट BJPचो आसा, हेणेन थोडे सोशल मिडियाक लागून तेंची टीम हायर केल्ली आसा आनी ते आयज वॉट्सॅपाचेर ब्रॉडकास्ट आसूं जावं वॉट्सॅपाचेर शेअरिंग आसूं, ग्रुपांनी आसूं, हे शेअर करीत आसा. तितून शुभम पार्सेकर हो तेंचो सोशल मिडियाचो इन्चार्ज आसा, हो शेअर करता. तसोच तुषार म्हणून जो केरकरचो आसा तो यूथ प्रेसिडेंट BJPचो आसा, तोवूय शेअर करता. नवीन गोम्स जो परत एकदा इन्चार्ज तेंचो आसा साऊथ गोंयचो सोशल मिडियाचो, हो हे पोस्टर शेअर करता. आतां हे पोस्टर ह्याच न्हू, अशे कितलेशे जाण BJPचे जे आसा आनी तेंचे कंबायन कोण आसा, जावं खूब जाण जे आमच्या गोंया विरोधी आसा, गोंय काबार करपाक सोदता, जावं कोण पेड हेजेर आसा म्हणल्यार तांकां पेमेंट मेळटा, ह्या पेमेंटाचेर रोलाचेर जे आसा हे शेअर करता, लोकांक धाडटा. फेसबूक पेजीस ज्यो आसा थोड्यो फेसबूक पेजीस यूज करून ते धाडटा. आतां हें कित्याक लागून हांव परत एकदां विचारपाक सोदतां, ही सिलेक्टीव
जे रितीन तुमी आयज एक प्रोजेक्टा बद्दल परत परत क्वेश्चनिंग करता आनी तो प्रोजेक्ट आमकां लिंक करपाक सोदता, हांव तेजेरूय तुमकां क्लेरिफिकेशन दितलो. पण हें कित्याक लागून करता, कित्याक इतलो तेंप जालो, हेज्या पयलू हें चालूच आसा, पण तेन्ना ते कोण उलयनासले. पण हो जो मुवमेंट जालो 39A मुवमेंट जो जालो, आनी हो इतिहासीक मुवमेंट हांव म्हणटा इतिहासीक, कित्याक गोंयकार खंयचोच धर्म, खंयचीच जात जावं खंयचोच पॉलिटिकल जी पार्टी आसा ही सोडून गोंयकार म्हणून भायर सरले आनी गोंय उरपाक जाय म्हणून भायर सरले. आनी हो सिलेक्टीव रितीन आयज हें चालू आसा, हें बीजेपी चालू दवरिल्लें आसा. हें तुमकां प्रूफ करून दाखयल्लें आसा. आतां आमी येवया फॅक्ट चॅक्स. आतां फॅक्ट चॅक्स कित्याक एलिगेशन्स घालता तितून फॅक्ट चॅक्स खूब गरजेचे आसा. एवरी नाव एंड देन आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान प्रोटेस्ट घेवन वयता. एवरी नाव एंड देन आमी टीसीपी डिपार्टमेंटाक कंप्लेन्स घालता. एवरी नाव एंड देन आमी असेंब्लीन ह्या टीसीपीचे बद्दल म्हणल्यार कोण उलयता आनी एवरी टायम एक्सपोज करता ह्या विश्वजीत राणेक, नाल्यार अमित केल्लो आसा आनी ओपनली केल्लो आसा. हांव तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदतां, हे जे पर्टिक्युलर प्रोजेक्ट जो प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेड यांचो प्रोजेक्ट आदोसीम विलेज, सर्वे नंबर 8/1D हो सर्वे नंबर आसा, हितून हो प्रोजेक्ट येता. आनी ह्या प्रोजेक्टाचेर हांवें स्वता कंप्लेन घातलेल्यो, हांवें कितल्योश्यो कंप्लेन घातल्यो. हांवें असेंब्लीन हेजो जो इश्यू आसा तो रेज केलो आनी दामून दवरलो. अशें न्हू सोडलो, हांवें कंटिन्युअसली दामून दवरलो. आनी तितून आमी पळयलें की टीसीपी डिपार्टमेंटान तांकां सगळी परमिशन्स ग्रांट केल्ली, बाकीचे देन पंचायत तेंच्यांनी परमिशन्स ग्रांट केल्ली. आनी जेन्ना हांवें हो इश्यू दामून दवरलो, म्हाका तुमकां सांगपाक सोदता, हांव टीसीपी डिपार्टमेंट रातचो पासून 2 पासून म्हाका बसचो पडलो, कित्याक म्हाका रिप्लाय दिनासली. इतलें करून तेन्ना ताका स्टॉप वर्क ऑर्डर येयली. स्टॉप वर्क ऑर्डर जेन्ना येयली तेन्ना कितें जालें हेंय तुमकां सांगता. आतां कोणान परमिशन ग्रांट केली? टीसीपी डिपार्टमेंटान रिप्लाय दिल्या. रिप्लाय जी आसा तेतून क्लियर दाखयला 22/2/2024 ही रिप्लाय तुमकां दाखयता. आनी ही रिप्लाय मेळोवपाक म्हाका रातचो पासून रावचो पडलो. म्हाका थंय SP येयलो, कलेक्टर येयलो, डेप्युटी कलेक्टर येयले, सगळे काडपाक येयले, सगळे पुलीस भायर सरले. हांवें म्हटलें म्हाका जेन्ना पर्यंत रिप्लाय मेळना, हे जे म्हाज्या मतदारसंघात हांवें जितल्यो कंप्लेनी घातल्या जावं कितें हांवें हे इश्यूज केल्ले आसा हेजेर तुमी कित्याक रिप्लाय दिना टीसीपी डिपार्टमेंट, तेन्ना म्हाका ही रिप्लाय मेळिल्ली आसा. सो तितून प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट सर्वे नंबर 8/1D जो आसा तितून प्लॉटिंग प्रोजेक्ट जाताले आनी तेजेर हांवें कंप्लेन घातलेल्यो. आनी तशेंच टीसीपी डिपार्टमेंटान केन्ना ताका स्टॉप वर्क ऑर्डर काडली, ताका 14/7/2023 ह्या दिसा ताका स्टॉप वर्क ऑर्डर काडली. जो इश्यू हांवें असेंब्लीन काडलेलो आनी जो मिनिस्टर एक टायमार मिनिस्टरान थंय स्टेटमेंट केल्लो की इनलिगल जावन थंय प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ते कन्वर्जन केलें आनी ताका लागून तो इश्यू हांवें दामून दवरलो आनी तेकाच सांगलें. तेन्ना मिनिस्टरान सांगून टीसीपी डिपार्टमेंटान स्टॉप वर्क ऑर्डर काडलेली. आतां ह्या एरियेन कितें येता, ह्या एरियेन प्रायवेट फॉरेस्ट आसा, हें क्लियर तेंच्याच रिप्लायान आसा, कित्याक स्टॉप वर्क ऑर्डर काडटा ऑन वीच बेजीस तेजेरूय क्लियर मेन्शन केला, विच इज एम्बार्क्ड हेज अ प्रायवेट फॉरेस्ट, नो डेव्हलपमेंट स्लोप, NOC obtained by misrepresentation of the facts. Therefore, has the condition number 3 of NOC bearing TCP 2020-1527 dated 06/11/2020 is violated. म्हटल्यार ह्या दिसा तांकां जी NOC दिल्ली 6 तारखेक 11 नोव्हेंबराक 2020 ही वायलेट केल्ली आसा. हें क्लियर कट टीसीपी डिपार्टमेंटान जेन्ना स्टॉप वर्क ऑर्डर काडल्या तेन्ना ते मेन्शन केला. हेन्स द प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट वॉज डायरेक्टेड टू स्टॉप ऑन गोईंग डेव्हलपमेंट एक्टिविटीज. आतां ही एक्टिविटी जी आसा ती ताका त्या टायमार स्टॉप करपाक लागली. ही आमी सगळे मुवमेंट केल्या नंतर, कित्याक हेका परमिशन जी आसा ती हांव येवच्या पयलूच दिल्ली, पंचायतीनूय ताका परमिशन हांव येवच्या पयलूच दिल्ली. आतां आमी पळोवया कितें हो जो प्रिस्कॉन प्रोजेक्ट आसा ही एरिया कितें. आतां एवरी टायम आमी म्हणटा की गोंयकार सेटलमेंट एरिया आसा, नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, फॉरेस्ट आसा. जेन्ना रिजनल प्लॅन काडलो 2021चो, तुमकां खबर आसतलो रिजनल प्लॅनाक लागून खुबसो व्हडलो मुवमेंट चालू जालो की हो रिजनल प्लॅन सारको ना म्हणून. आनी रिजनल प्लॅन सारको ना म्हणून एक टायमार हो रिजनल प्लॅन जो आसा तो होल्डार दवरलो, स्थगीत दवरिल्लो. होल्डार दवरून हो रिजनल प्लॅन तसोच एबियन्सान दवरून खूब तेंप असोच उरलो. पूण तरी पूण मागीर तो रिजनल प्लॅन जो आसा तो कामाक हाडलो. आनी हेज्या पयलू ह्या रिजनल प्लॅन हाडच्या पयलू, कित्याक तुमकां रिजनल प्लॅनाचेर वयर त्याच लोकेशनाचेर फूल ग्रीनरी आसली, पण रिजनल प्लॅन जेन्ना हाडलो ते दोंगर जे आसा ते सगळे येल्लो मार्क केले, म्हटल्यार सेटलमेंट घातले. आनी सावंत एंड कारापुरकर कमिटी रिपोर्ट इन 2001-2003
जेन्ना सर्वे जो जाल्लो तितून अरावंड 3 लाख स्क्वेअर मिटर जी जमीन आसा ती प्रायव्हेट फॉरेस्ट आनी एनजीटीची ऑर्डर जाल्ली 18/8/2020ची. ह्या एनजीटीच्या ऑर्डरांनी तो प्रायव्हेट फॉरेस्ट म्हणून डिनोट केल्लो. पण जो रिजनल प्लॅन आसा, रिजनल प्लॅनान हो जो कलर आसा तो चेंज केलो आनी तो सेटलमेंट दाखयलो. आतां आमी पळोवया की हे परमिशन्स कशी ग्रांट केली आनी केन्ना केन्ना ग्रांट केली. पयलू टीसीपी डिपार्टमेंटान जे प्रायर टीसीपी डिपार्टमेंट जावं पंचायतीन परमिशन दिवच्या पयलू एका कन्वर्जन्सनात हो जो रिपोर्ट आसा हो तेंच्यांनी रिप्लाय केल्लो आसा आमकां जेन्ना आमी कंप्लेन घातल्या. कन्वर्जन्सनात अप्रूव्ड डेटेड 23/3/2019 ह्या दिसा कलेक्टरान, जो कलेक्टर कोणाचो आसा बीजेपीचोच कलेक्टर, म्हटल्यार बीजेपी रुल्ड गव्हर्मेंट 2019 बीजेपी रुल्डूच गव्हर्मेंट आसा, तेंचो कलेक्टरान तांकां कन्वर्जन सनद दिली. आतां तेंच्यांनी कारापूर कमिटीचो रिपोर्ट पळोवना, तेंच्यांनी जो सावंत कारापूर कमिटीचो पळोवना, हे प्रश्न म्हाका दिसता ह्या बीजेपीक करपाची गरज आसा. Conversion report was issued by the TCP department on dated 03/02/04/2018 2018 कोणाचो सरकार आसलो, बीजेपी सरकार आसलो. तेन्ना कन्वर्जन रिपोर्ट ह्याच सरकारान तांकां दिलो. तिसरें, TCP department issues technical clearance order dated 21/2/2021 म्हटल्यार 2021 कोणाचो सरकार आसलो, बीजेपीचो सरकार आसलो. आनी ह्या दिसा जो ऑर्डर आसा ही टेक्निकल क्लियरन्साची ही ऑर्डर जी आसा ही ह्याच बीजेपी सरकाराच्या अंतर्गत ते डिपार्टमेंट आसले तेंच्यांनी ताका दिली. आतां आदोसी मंडूर विलेज पंचायत ग्रांटेड द कन्स्ट्रक्शन लायसन्स डेटेड 15/01/2022 15/1 जानेवारी 2022 ह्या तारखेक आदोसी जी पंचायत जी आसली तेन्ना आमची पंचायतीन आसली जावं हांव आमदारूय नासलो तेन्ना हेका जो कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आसा क्लियर कट हे रिप्लाय क्लियर कट हेजेर आसा हांगा ताका 15/1/2022 हेका परमिशन्स ग्रांट केली. आतां तें जें आसा तेन्ना आमी स्टॉप वर्क ऑर्डर काडली आनी स्टॉप वर्क ऑर्डर काडून फुडें कितें जालें, फुडें अशें जालें की स्टॉप वर्क ऑर्डर जी आमी क्लियर कट स्टॉप वर्क ऑर्डर ऑन द बेजीस तुमकां सांगलें वायलेशन कंडिशन नंबर 3 जेन्ना टेक्निकल क्लियरन्स आमी दिता तेन्ना कंडिशन्स घालता, ती कंडिशन नंबर 3 जी आसा ताका लागून स्टॉप वर्क ऑर्डर काडलेली आनी वायलेशन आसा म्हणून ह्या डिपार्टमेंटानूच सांगलेलें. पण जेन्ना हे आमी पळयता हेंची सगळी तेंचें एक्सप्लेनेशन जे प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेड हेंच्यानी जें एक्सप्लेनेशन दिल्लें आसा हें एक्सप्लेनेशन सगळें जें आसा तें टीसीपी बोर्ड मिटिंगेक घालता. आतां टीसीपी बोर्ड मिटींग जी आसा ही तुमकां खबर आसा मेंबर्स कोण कोण आसा ते हांव पयलू सांगता की मॅटर वॉज प्लेस्ड बिफोर द 193rd टीसीपी बोर्ड मिटींग हेल्ड ऑन 14/12/2023 म्हटल्यार 2023 म्हटल्यार 14/12 डिसेंबर 2023 ह्या टीसीपी बोर्डान हे मॅटर प्लेस केलें. म्हटल्यार हो जो मॅटर आसा तो हांगा प्लेस केलो आनी हेका कितें जालें मागीर तितून त्या मॅटर प्लेस करून बोर्डाचे जे मेंबर आसा हेंची लिस्ट फाटल्यान दाखयतले तुमकां कोण कोण मेंबर आसा ते. आतां तितून प्लेस करून हेका कन्सिडरेशन तितून कितें सांगलें, कन्सिडरिंग द एक्सप्लेनेशन ऑफ द प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेड अँड हॅव्हिंग फावंड इट सॅटिस्फॅक्टरी. म्हटल्यार हें जें एक्सप्लेनेशन सगळें प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेडान दिल्लें आसा ह्या बोर्डान मान्य करून गेले आनी सॅटिस्फॅक्टरी म्हणून तेंच्यांनी दिलें. तेजेर फुडें आनी कांयच इन्क्वायरी करूं ना जावं होल्डार दवरना आनी सॅटिस्फॅक्टरी करून इट वॉज डिसायडेड दॅट द तिसवाडी तालुका ऑफिस शूड विड्रॉन द शोकॉज नोटीस कम स्टॉप वर्क ऑर्डर. आतां हितून तुमी पळयता आसतले की बोर्डान तांकां क्लियर कट सांगलें की हो जो हें आसा तें विड्रॉ करचें म्हणून आनी क्लियर कट तांकां ग्रीन सिग्नल दिलो. आतां ह्या बोर्डाचे मेंबर कोण आसा, आतां पयलो जो मेंबर आसा जो चेअरमॅन जो आसा तो मिस्टर विश्वजीत राणे जो ऑनरेबल टीसीपी मिनिस्टर आसा हो कोणाचो खंयचो, हो बीजेपीचो आसा. दुसरो मेंबर जो आसा ती ऑनरेबल MLA दिव्या राणे ही कोणाची, ही बीजेपीची आसा. तिसरो जो मेंबर आसा हो कोणाचो, राजेश, त्या टायमार तो काँग्रेसीचो आसलो आतां तो बीजेपीचो जाला. आनी राजेश फलदेसाय ऑनरेबल MLA राजेश फलदेसाय हो तिसरो मेंबर आसा. बाकीचे सगळे ऑफिसर्स CTP त्या टायमार अशोक कुमार त्या टायमार राजेश नायक तो CTP आसलो. बाकीचे सगळे मेंबर डिपार्टमेंटाचे फॉरेस्ट जावं आनी खंयचे डिपार्टमेंटाचे हे सगळे फाटल्यान तुमकां आउट केल्ले आसा. परेश, हांव मुद्दम नांव घेवन सांगपाक सोदता, परेश गायतोंडे जो ह्या प्रोजेक्टाक कन्सल्टींग करता तेच प्रोजेक्ट जो आसा तोच हांगा मेंबर आसा. आतां हे सगळे मेंबर हे तुमकां मिनिट्स ऑफ मिटिंगाचे हितून दाखयल्ले आसा क्लियर कट. आनी रिप्लाय जी आसा ही रिप्लाय ह्या डिपार्टमेंटान दिल्ली आसा टीसीपी डिपार्टमेंटान. तो डिपार्टमेंट बीजेपी सरकार रुल्ड गव्हर्मेंटाच्या अंतर्गत आसा.
आतां आमी पळोवया एनेक्शरान तेंच्यांनी सगळे जेन्ना हांवें एलिक्यू मागली अनस्टार एलिक्यू तितून मेन्शनूय केला की हांवें एलिक्यू मागलेली आसा अनस्टार एलिक्यू 101 डेटेड 20/07/2023 टीसीबी डिपार्टमेंट अप्रुवल ग्रांटेड बाय द डिपार्टमेंट हितून कितें कितें अप्रुवल्स ग्रांट केल्या डिपार्टमेंटांनी हें सगळें तुमकां लिस्ट दिता आतां ही खंयची डिपार्टमेंट आनी कोणाक बिलोंग करता ही सगळी डिपार्टमेंट बीजेपीकूच बिलोंग करता आतां तितून लास्टाक तुमी पळया दिपश्री कमिटी रिपोर्ट आतां ती कितें रिपोर्ट कितें तें कांय ना मात ते रिपोर्टान ते अशें दाखयता की ते प्रायवेट फॉरेस्ट जे आसा ते एक्सक्लूड केले म्हणून आतां हें सगळें आमी एक्सप्लेन तुमकां कित्याक केलां कित्याक आयज अशें एलिगेशन जाता की आमचे पंचायतीन जावं म्हाज्या मतदारसंघात हे सगळे प्रोजेक्ट येता मेगा प्रोजेक्ट येता आनी कितें येता हितून एक्सप्लेनेशन हें इतल्याक लागून दिवचें पडटा कित्याक आयज थोडे जाण ते बिलिव्यूय करता थोडे जाण चिंतूंकूय लागता की बाबा हय कितें तरी भानगड आसा कितें तरी चेंजीस केल्या आयज हे सगळे डिपार्टमेंट हो मिनिस्टर जो टीसीपी मिनिस्टर आसा हो तांकांच बिलोंग करता चीफ मिनिस्टर आसा हो दोतोर प्रमोद सावंत जो आसा तोय बीजेपीकूच बिलोंग करता मात हे बीजेपीचेच लोक आयज कितें करता अशी इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करता सरकार आसा कोणाचो सरकार आसा बीजेपीचो पण स्टील तांकां आयज कितें जाला मिर्ची लागल्या ही मिर्ची आयज इतली लागल्या की बाबा तांकां कितें करूं कितें नाका जाला आनी हें जें आसा हें एक्सपोज जाता की बाबा तांकां आयज भिरांत पडलेली आसा की लोक जागृत जाता लोकांक आयज कळटा आनी आमी पळयता की जेन्ना प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ती प्रायवेट फॉरेस्ट आमकां गोंयकारांक राखून दवरपाक जाय न्ही आयज ते सावंत आनी कारापूर कमिटीची तुमी पळयला पालम शिरिगांव पासून थंय सेम केला की सावंत कारापूर कमिटीचे जे फॉरेस्ट प्रायवेट फॉरेस्ट डिक्लेअर केल्ले थंय खंय तक चेंज करून दाखयले सो अशें हांगाच न्हू हे गोंयभरांत खूब कडेन जाले आनी खूब कडेन हेंच्यांनी चेंजीस केले आनी तेंच्यांनी भलतेच कितें दाखयले सो हेका लागून आमी डायरेक्ट सांगता हो बीजेपी सरकार जो आसा हो सगळो मिली भगत जाल्ली आसा आनी हांव म्हणटा सानंद्र मतदारसंघात आमच्या हांगाच न्हू अशें आनी खूब कडेन परमिशन्स ग्रांट केल्ली आसा डिपार्टमेंटांनी केल्ली आसा जो पंचायत आसा तेंच्यांनी केल्ली आसा आनी सगळ्यांनी हो सरकार जो आसा जो टीसीपी डिपार्टमेंट आसा हो डायरेक्ट तांकां अप्रुवल दिता पूण हांव एक तुमकां क्लेरिफिकेशन दिवपाक सोदता थोडे अशेंय म्हणटा की प्रोजेक्ट येयले प्रोजेक्टांक मागीर उदक सप्लाय करता कोण टाकी बांदता कोण आनी कितें करता हांव एक सांगता ऑलरेडी आमच्या मतदारसंघात एक्झिस्टींग मेगा प्रोजेक्ट येयल्ले जेन्ना हांव नासलो व्हडले प्रोजेक्ट येयल्ले फॉर एक्झाम्पल मिल रॉक प्रोजेक्ट फॉर एक्झाम्पल गोवन रियल इस्टेटाचो प्रोजेक्ट जो आसा फॉर एक्झाम्पल तुमकां ग्लेनवुडाचो प्रोजेक्ट आसा असले जे प्रोजेक्ट आसा तांकां आजून पर्यंत उदकाचो सप्लाय जो आसा तो हांवें आजून पर्यंत दिवना खूब जाण म्हाज्या फुड्यान येयले हांवें तांकां पयलूच सांगलें की वॉटर सप्लाय शॉर्टफॉल जे आसा सानंद्र मतदारसंघात ती 2 MLD आसा आनी तेज्याकून वयर आसा म्हणून त्या 2 MLD गव्हर्मेंट सांगता जो डिपार्टमेंट आसा तो सांगता पूण डिपार्टमेंटाच्या वयर जे आमी पळयता की 4, 5, 6, 7, 8 MLD कितले जायत नेम ना सो हांकां ऑलरेडी वॉटर सप्लाय दिवकूच ना आनी न्यू हांकां खंयची सो आयज खूब जाण गुमराह करपाक सोदता पिशान काडपाक सोदता मिसइन्फॉर्मेशन दिवपाक सोदता पण हांव एक क्लियर कट सांगता तुमचे कडेन कितें आसा म्हणल्यार आयज हे बीजेपीचे जितले हे सोशल मिडिया हँडल करता तांकां हांव डायरेक्ट चॅलेंज करता जाता जाल्यार तुमी कंप्लेन करा हांव तुमच्या कडेन येता सपोर्ट करपाक तुमी कंप्लेन करा स्टॉप करपाक लागून तुमचोच सरकार करता तुमचोच जो देव माणूस आयज डिक्लेअर केला देव माणूस म्हणटा पळय देव देव आतां कोण देव कितें देव आमकां खबर ना देव नाल्यार दुसऱ्या देवा कडेन कोण पांयां पडपाक वचना देव आसा तो देवा कडेन सगळो पावर आसा आयज कोण हांगा हांगाच देव जाल्लो आसा सो असले देव माणूस आसा पळय म्हाका दिसता देव 1 आनी 2 भितर कितें तरी चालू आसा ताका लागून ही सोशल मिडिया जी आसा ती तेंचीच हँडल जी आसा ती वयर सकयल करता आनी एक हांव गोंयकारांक मेसेज क्लियर दिवपाक सोदतां हो जो 39A विरुद्धान लढो जो सुरवात जालो हो सुरवात आमी सानंद्र मतदारसंघाच्यान केलो आसत पूण हो आख्खे गोंयभरांत स्प्रेड जालो आयज गोंयभरांतले लोक उलयता की लँड यूज चेंज जाता आयज सकाळीं पासून म्हाका एक नॅशनल लेवलाचे रिपोर्टर मेळोन गेली तेंच्यांनी म्हाका विचारलें कितें काय म्हणून हांवें तांकां सगळें सांगलें एक्सप्लेन केलें की बाबा आयज गोंयचो जी जमीन आसा ती जमिनीक हडपवन आयज जाता तशें डेव्हलपमेंटाच्या नांवान लँड यूज चेंज करता कन्वर्जन करता 16B हाडली 17(2) हाडली 39A हाडली आनी तेकाच लागून आमी द लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील घातलेलें आसा तितून आमी म्हणटा की गोंयची जमीन राखपाक जाय हे जे कायद्यान चेंजीस करून करून हे नाटकां करता पळय हें बंद जावपाक जाय तेकाच लागून आमी टीसीपी एक्टा अंडर घातलेलें आसा की 39A स्क्रॅप जावपाक जाय तेकाच लागून आमी जे पंचायत राज एक्ट आसा तितून जो मेगा प्रोजेक्ट आसा हो मेगा प्रोजेक्टाचो जो प्रकल्प जो गांवांनी जाता हो स्क्रॅप करपाक आनी हो प्रोजेक्ट नाका गांवकारांक समज नाका जाल्यार ग्राम सभेन इन्क्लूड करपाक जाय म्हणून आमी एमेंडमेंट घातलेलें आसा
आनी तेकाच लागून हे जे उदकाक लागून वॉटर सोर्स तुमी पळयता आसतलो उदक कमी जाता, जो ग्रावंड वॉटर कमी जाता, ताका लागून गोवा वॉटर कन्जर्वेशन बील जें आसा तेंय आमी घातलेलें आसा. आतां ही सगळीं घालपाचें आनी हें काम करपाचें कारण एकूच आसा की गोंय आमचें उरपाक जाय म्हणून. आनी हे जे बीजेपीचे जो फेक न्यूज स्प्रेड करता, जो इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करपाक सोदता आनी ते आयज चिंतता की आमी इंटेलिजंट म्हणून, तांकां समज पेमेंट मेळटा म्हणून ते पेमेंट रोलाचेर ते आपणाक जाय तशें करूंक चिंतता. मात तांकां एक सांगपाक सोदता, आमी काळजान आमच्या गोंयचो मोग दवरिला आनी तो मोग घेवन आमी वयता. गोंयकारूय काळजान जो मोग आसा तो मोग घेवन वयता आनी ताकाच लागून कोणाकूच जे कोणाक एक रुपया दिनासतना लोक भायर सरता, लोक आपूण जावन स्वता की गोंय उरपाक जाय, गोंय सगळें सोंपता हें चिंतून भायर सरता. आनी तुमी कितले असले एलिगेशन घालपाक प्रयत्न करा, हें सक्सेसफूल जावपाचें ना. दुसरें म्हटल्यार तुमकां समज दिसता की हें थांबपाक जाय जाल्यार तुमी भायर सरा. आयज तुमचो पार्टी प्रेसिडेंट दामू नायक एक स्टेटमेंट त्या दिसा केलो की प्रोजेक्ट समज लोकांक नाका नाल्यार ते बंद करतले. हांव त्या दामू नायकाक सांगता की तुवें तुमच्या जो नंबर 2 आसा, जो नंबर 1 आसा, हेका तुमकां सांगपाची गरज आसा की बाबा हें जें गोंय काबार जाता 39 हाडून आनी तशेंच बाकीचे तुमी 17-2 आनी 16 असले खुबशे तुमी हाडून गोंय काबार करपाक सोदता, हें बंद करा. तुजे कडेन कापस्ताद आसा, दामू नायका कडेन कापस्ताद आसा, सांग काय तूं वयले कितें चल्लां आनी हेंचेर तेंचेर चल्लां अशें चलता. बेश्टे स्टेटमेंट दिवन जावपाचें ना. हांव मागता गोंयकारां कडेन आमी ह्या विधानसभेन ही सगळे कायदे जे आसा हे मांडटले. तुमी डिमांड करपाक जाय, प्रत्येक गोंयकारांनी डिमांड करपाक जाय हे कायदे पास करून हाडपाक. हे कायदे फुडल्या पिळगेक लागून आसा, हे कायदे फक्त आयजचे डेटीक लागून ना. आनी समज हे कायदे पास जायना जाल्यार फुडें गोंयकारांक हे सोंपयतले. सो हांव परत एकदां हात जोडून सगळ्यां कडेन नम्र विनंती करता की गोंय समज उरपाक जाय नाल्यार आमी एकजूट जावपाची गरज आसा आनी गोंयकार एकजूट जावन ह्या सरकाराक धडो शिकोवपाची गरज आसा. आनी समज हें स्क्रॅप करिना नाल्यार आंदोलन हें फुडें व्हरपाची गरज आसा. तशेंच समज तें जायना नाल्यार ह्या सरकाराक घरा बसोवपाची गरज आसा. थँक्यू. पळय तो जो प्रिस्कॉन म्हणून आसा पळय ते प्लॉटिंग आनी फ्लॅट्साचो प्रोजेक्ट आसा आनी ह्या प्रोजेक्टाचो विरोध जो आसा, कंप्लेंट्स जावं विरोध जो आसा तो विधानसभेन पासून हांवें काडला. तुमकां खबर आसतलें की टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या भायर म्हाका रस्त्यार बसचो पडलो, टीसीपी डिपार्टमेंटान बसचो पडलो. पयर हांव टीसीपी डिपार्टमेंटान बसलो तेन्ना म्हाजेर कंप्लेनूय घातले. आतां 2 FIR ऑलरेडी लॉन्च जाल्ले आसा आनी बाकीचे आमचे जितले सपोर्टर आसा तेंचेर घातलेले आसा. करमयेच्या प्रोजेक्टा टायमार पासून हांव टीसीपी डिपार्टमेंटान गेलो असोच लोकांक घेवन आनी लोकांचो आवाज जे आयज दामपाक सोदता हे बीजेपी दामपाक सोदता. आमी जेन्ना येदे व्हडल्या प्रोजेक्टाच्या विरोधान झगडटा, आयज कितलेशे कोर्टांनी केसीस बसून घालपाक आनी तांकां मदत करपाक आमी आमच्या रितीन कितें जाता त्या पद्दतीन आमी हेल्प करता. आमकां एवरी टायम कोर्टान वयचें पडटा, कितल्योश्यो केसी फायल करच्यो पडटा. नौशी मरिना टायमार आमी केस फायल केली, आमकां थंय धांवचें पडलें, आमकां सगळो रिटायर हें करचो पडलो. प्रिस्कॉनाच्या टायमार पासून तेच आमकां कंटिन्युअसली हें करचें पडटा. आयज इतलो लोड येता कित्याक गोंय हांगातलेच न्हू, सानंद्रे मतदारसंघाचेच न्हू, गोंयभरांतले आमकां इश्यू येता. जे गोंयभरांतले इश्यू इतले जाल्ले आसा म्हणल्यार तुमी पळयता आतां पयर एक रिपोर्ट येयलो तितून तुमी पळयलां आसतलें कितल्याशे लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन 39A अंतर्गत लँड यूज चेंज जाता, सेटलमेंट जाता. सो हें कितें चल्लां सद्याक गोंयांत. आयज आमी पळयता सानंद्रेनूच सस्पेंड जाला, मात आख्खे गोंयांत सस्पेंड जावपाची गरज आसा. गोंयांत आख्खो जो स्क्रॅप जावपाची गरज आसा आनी हें जेन्ना पर्यंत स्क्रॅप जायना तेन्ना पर्यंत आमी गोंयकारांचो आवाज म्हणून फुडें वयतले. तुम्ही येवचे पयलीं आमदार जावचे पयलीं हो प्रकल्प आयलो, आतां तो स्टॉप करपाक बीन तुमी ट्राय करतले? पळय आमी स्टॉप करपाक ट्राय करून हे सगळे घातलेले आसा. हे सगळे आतां फुडें समज आमकां करता नाल्यार ताका लिगल्ली व्हरचें पडटलें. आतां लिगल्ली आमी आमचे जे एडवोकेट्स आसा हेंचे कडेन उलयता, बट तितून खुबशे पॉयंटर्स जे आसा म्हटल्यार सरकार आतां कितें जाल्लें आसा, सरकार ऑलरेडी तांकां अप्रुवल दिता, सेटलमेंटान घालता. आतां तुमी पळयता रिजनल प्लॅन फाटल्यान पळयतले तुमी, तो रिजनल प्लॅनान ऑलरेडी तांकां सेटलमेंट दाखयला. म्हटल्यार सरकार हो लूपहोल सोडून तांकां ऑलरेडी क्लियर करून दिता फायली. थंय तुमी पळयता कलेक्टर तेंची फायल क्लियर करता, थंय तुमी पळयता की टीसीपी डिपार्टमेंट क्लियर करून दिता, थंय तुमी पंचायत क्लियर करून सगळे समज अशी तांकां टीसीपी अप्रुवल सगळी दीत रावली. PWD डिपार्टमेंट आतां थोडे म्हणटाले की PWD कित्याक लागता, PWDचो मेंबर थंय बोर्डार आसा. हांगा तुमी पळयता आसतलो SE PWDचो तो त्या बोर्डान आसा, टीसीपी बोर्डान. सो तितलोच जबाबदार आसा PWDचो कोणूय ऑफिसर आसूं, DDWचो तोय तितलोच जबाबदार आसा. आपूण कितें करूं काय म्हणटा ते तुमी पळयलां आसतलें, आपूण कितें करूं. सो हे जबाबदारी सगळ्यांक घेवपाची गरज आसा. ना ती तुमकां तेकाच लागून क्लियरिफिकेशन दिल्लें की जेन्ना स्टे हाडलेली ती आमी तेजेर सगळे घालून की तो प्रायवेट फॉरेस्ट आसा, थंय लँड यूज चेंज जो जाल्लो आसा हें सगळें आमी घालून तेजेर स्टे हाडलेली. आनी जो कोण प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा तेणें रिप्लाय दिली.
तेणें फूल रिप्लाय दिली आनी ती रिप्लाय जी आसा ती रिप्लाय बोर्डाक गेली. बोर्ड मिटींग नंबर 193 ह्या मिटिंगेक TCP बोर्डाची मिटींग जाली. त्या मिटिंगेक हेंच्यांनी ताका सॅटिस्फॅक्टरी रिप्लाय म्हणून दिल्ली आसा आनी ताका तो प्रोजेक्ट जो आसा तो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी अप्रुवल दिल्लो आसा आनी तेजेर जे स्टॉप वर्क ऑर्डर आसले ते तेंच्यांनी काडून उडयले. आनी जे बोर्डान मेंबर आसा ताका लागून परत परत सांगता, बोर्डान मेंबर आसा हे BJPचेच मेंबर आसा म्हटल्यार तेंच्यांनी ते पळोवंक ना. आनी ही खरेंच हांव कित्याक सांगता कित्याक कारापुरकर कमिटी जी आसा तेंच्यांनी सारकी जी प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ती दाखयल्ली. हांगा कशें जालें, प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ती लासयली, थंय झाडां कट केली. आमीच कितले फावटी झाडां कट करता, उजो पेटयता तेन्ना आमी दोंगरांनी गेल्ले आसा. हांगा म्हाका दिसता प्रेस थोडे त्या टायमार आमच्या कडेन येयल्लेय. सो अशें करता की उजो पेटयता, लासयता, लिक्वीड घालता आनी ते झाडां सगळी कॅनोपी जी आसा, जो टोपोग्राफी आसा कॅनोपी म्हणटा आमी ताका, तो कॅनोपी चेंज करता आनी मागीर दुसरी कमिटी हाडटा आनी ते कमिटीन ते सगळे पास करता. ते शर्मा कमिटी म्हणून आसा, ते शर्मा कमिटीन तेंच्यांनी एक्सक्लूड केली. सो आतां कशें जाल्लें आसा की हो सरकाराचे सगळे डिपार्टमेंट आसा ते सगळे एकामेकाक हेल्प करून ह्या प्रोजेक्टांक अप्रुवल्स दिता. पळय आमकां हितून लिगल वेन वयचो पडटलो, आमकां कोर्टान घालचें पडटलें, मॅटर फुडें घालचें पडटलें. पण ताका लागून आमकां लिगल जो एडवोकेट जाय त्या भशेन जाय. कित्याक फाल्यां कशें आसा थोडे एडवोकेटांक आमकां सांगूंक शकता कोण एडवोकेट कशें कितें आसता ते. सो आमी लिगल NGTन वचोंक शकता, कोर्टान वचपाक शकता, ती कशें प्रूव करपाचें आसा हे सगळे लिगल जो प्रोस्पेक्टीव आसा तो आमी पळयतले. एक्सटेंड करपाक तो प्रोजेक्ट म्हणटा पळय ऑलरेडी एक आनी फायल तेंची मूव जालेली आहा एक्सटेंड करपाक. तेजेर तुमची आजून पासून ना, हांवें तेजेर ऑलरेडी म्हाजी कंप्लेन दिल्ली आसा, एक्सटेंड करपाक फायल येयल्ली आसा. ती म्हाकाय इन्फॉर्मेशन गावल्ली की हांवें ताका ती एक्सटेंड करपाची ना म्हणून तेजेर ऑलरेडी कंप्लेन घातलेली आसा म्हाज्या थ्रू आनी पंचायतीकूय घातल्या, TCP डिपार्टमेंटाक घातल्या आनी बाकीचे जे डिपार्टमेंट आसा तांकांय घातल्या. तुमचो तुमी PM म्हणल्या पळय जेन्ना ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिलें पळय, ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिलें पळय तेन्ना तो सरपंच जालो पळय तो तुमच्या पार्टीच्या हाडटा जालो. तुमकां कित्याक कांताराकारान धरलें आनी तेन्ना ती हें करून कितें ऑब्जेक्शन कित्याक घातलें? पळय तें कशें आसा तें तेणेन तुमकां क्लेरिफाय केल्लें आसा, तूंच आसलो तेन्ना. आनी जेन्ना तेणेन म्हाका पासून सांगूंक ना म्हणून तेंय तुमकां क्लेरिफाय केल्लें, कित्याक म्हाका त्या टायमार खबर नासलें की इतली ऑक्युपन्सी दिल्या. सो जेन्ना म्हाका कळ्ळें तेन्ना आमी डिसिजन घेतलो, पार्टीचे थ्रू आमी डिसिजन घेतलो आनी त्याच टायमार तुमकां सगळ्यांक आपोवन प्रेसाक आपोवन आमी जो सपोर्ट आमचो आसा सो तो सपोर्ट आमी सोडलो. पळय हितून मेन कल्प्रीट म्हटल्यार सरकार, जो BJP रुल्ड गव्हर्मेंट आसा तितून TCP डिपार्टमेंट आसा, बाकीचे कलेक्टर आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा, बाकीची सगळी डिपार्टमेंट्स जी आसा ती सगळी मेळोन आयज अशे प्रोजेक्ट करता आनी प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिता, मेगा प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिता. आतां आमी म्हणटा PWD डिपार्टमेंट, थंय आयज उदकाचो प्रॉब्लेम आसा. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 MLD शॉर्टफॉल ही ऑफिशियल डेटा PWD दिता आनी PWD ह्या बोर्डान बसोन तांकां अप्रुवल कशी दिता हें कळपाक जाय. कित्याक प्रत्येक वेळा कितें आसा TCP म्हणून जायना, बाकीचीय डिपार्टमेंटां जी आसा हो सारको फूल रावंडेड अबावट डिपार्टमेंट. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फॉरेस्ट कन्जर्वेटर जो आसा तेणेन तांकां अप्रुवल दिला, तोय त्या बोर्ड मिटिंगेक आसलो. सो ही सगळी डिपार्टमेंट कलेक्टरान तांकां कन्वर्जन्स सनद दिल्लो आसा, तांकां दिसना थंय कितें आसा तें. सो हें जेन्ना आमी सगळें पळयता ती अकावंटेबिलिटी सरकारान घेवपाची आसता. एडमिनिस्ट्रेशन ह्या सरकारान रन करपाचें आसा. आयज हें एडमिनिस्ट्रेशन करप्ट जालां आनी करप्ट जाल्लें आसा आनी करप्शन इतले लेवलाचेर पावल्लें आसा की ते सगळ्या वाटेन फोटिंगपणां करता. सो आमकां तेकाच लागून आमी द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील हाडलेलें आसा. आमी एमेंडमेंट मागलेलें आसा पंचायत राज एक्टान, आमी एमेंडमेंट मागलेलें आसा TCP एक्टान. जे फॉल्स नेरेटिव्ह चलयतात पळय तुजे आतां प्रोटेस्ट जाले उपरांत हे पोस्टर घालून फेसबूक आनी व्हॉट्सएपार चालू आसा. तुमी चार्ज केला BJPचीच IT सेल, तांकां खबर ना आपलो सरकार आसा म्हणून ते. पळय होच व्हडलो जोक जाल्लो आसा, कित्याक आयज तांकांच खबर ना दिसता कित्याक की आपलो सरकार रन करता, आपले सरकाराचे थ्रू परमिशन्स गावता, आपल्या सरकाराच्या थ्रू हें सगळें चल्लां. हें आयज अशें जाल्लें आसा की आपूण कितें करता तें दाखोवप ना, दुसऱ्यांक ब्लेम करपाची हें चालू आसा. आनी हांव एक सांगपाक सोदतां की बाबा हो जो दामू नायक नवो प्रेजिडेंट जाला BJPचो, तेणें मातशी ट्रेनींग क्लासीस घेवच्यो. ह्यो सोशल मिडिया कोण हँडल करता पळय तांकां ट्रेनींग हरशीं तुमी बरें व्हडल्यो ट्रेनींग घेता, व्हडल्यो हॉटेलां बूक करून कोट्यांनी पयशे मोडटा. हांकां म्हाका दिसता ताणें सारकी ट्रेनींग दिवंक ना. म्हणजे ही ट्रेनिंगान मातशें हें जाल्लें आसा, तांकां नाजाल्यार दिल्ली धाडचें, ते दिल्ली आनीक बरें ट्रेन करतले. पळय कशें आसा ताका खबर आसली म्हणून हे प्रोजेक्ट सगळे येयले आसतले, कित्याक
आतां जेन्ना आमकां कितें कळटा तेन्ना हांव सगळ्या प्रोजेक्टाचेर कंप्लेन घालता. आतां म्हाजी फायली भरल्या, तुमी मुद्दम जाय जाल्यार आमच्या ऑफिसान या, TCB डिपार्टमेंटान घातलेलो आसा, एसेंब्लीन घातलेलो आसा, हे सगळे प्रोजेक्ट बंद उडयल्ले आसा. आतां 39A अंडर हाडलेले आसा. आतां बांबोळे वयर तुमी दोंगरार पळयता आसतले की थंय कटींग जालो, तो 39A अंडर येयल्लो, ताका लागून आमकां थंय हेका बसलो पडलो, हांव मरण उपोशणाक बसलो पडलो. तुमकां दोंगरार दिसता आसतलो सर्वे नंबर 94/1. सो अशे जेन्ना प्रोजेक्ट येता तेन्ना आमचो जबाबदारी जाता की आमचो आवाज फुडें काडपाक. पळय मॅक्सिमम जी परमिशन्स आसा, हय मॅक्सिमम जी परमिशन मेगा प्रोजेक्टांक आसा ती आदलो आमदार फ्रांसिस्को सिल्वेरा जेन्ना आसलो त्या टायमार मेगा प्रोजेक्टांक परमिशन दिल्ली आसा. तुम्ही फाटीं तेच्या प्रोजेक्टाचेर तुम्ही ऑब्जेक्शन केल्लें मातयेन. हय. सो बाटीम जो प्रोजेक्ट आसलो तोय 39A अंतर्गत तेणेन आपणाचो स्वताची जी प्रॉपर्टी आसा ती लँड यूज चेंजाक घातलेली. तेका आमी ऑब्जेक्शन रेज केल्लें आनी पयर तेका सस्पेन्शनूय जाल्लें आसा. ते प्रोजेक्ट आतां होल्डार आसा. सो आपणाचें म्हणल्यार आयज अशें जालां की BJPचेच कितलेशे मनीस हे जे प्रोजेक्ट आसता ते BJPचेच खंय फितुरी आसता. ते फितुरी आनी हांव आनीक सांगता, जे प्रिस्कॉन प्रोजेक्टा भितर खुबशे जाणांनी म्हाका तरी न्यूज गावल्ली आसा त्या प्रमाणे हांवूय तेजी लिस्ट काडटलो. खुबशे जाण जे आसा, खुबशे जाण जे सरकाराचे भितर आसा, सरकाराचे ऑफिसर आसा, सरकाराचे कोण कोण बरे मागपी आसा ह्या BJPचे, हे सगळ्यांनी थंय प्रॉपर्टी घेतल्या. सो तुमी चिता, हांवें म्हाजी प्रॉपर्टी म्हाजी ना थंय, म्हाजे थंय प्लॉट ना, हांवें कांय घेवं ना. तुमी काडा, लिस्ट काडा आनी म्हाका लिस्ट मेळटली तेन्ना हांव ती लिस्ट आउट करतलो. ती ह्या जे कोण सोशल मिडिया हँडल करता पळय तो शुभम पार्सेकर, दुसरो तो कोण नेविल गोमीस म्हणून आसा पळय, तांकां हांव पर्सनली WhatsApp करता, तांकां धाडटा ही लिस्ट कोण आसा ते, आनी तेन्ना मागीर कळटलें हांव खंयचो ऑफिसर खंय कितें हँडल करता पळय सगळें दाखयता. ती ऑलरेडी स्टॉप वर्क ऑर्डर येयल्ली आसता ताका, तिका कोर्टान गेल्ले जे NGTन आनी हायकोर्टान दोनी कडेन फायल केल्ली आनी तेजो फूल डॉक्युमेंटेशन जें आसा ते आमी ताका दिल्लें. तें स्टॉप वर्क ऑर्डर आसा, स्टॉप जाल्लें आसा. तशेंच बांबोलीम जो मेगा प्रोजेक्ट येतालो तोय स्टॉप आसा, स्टॉप वर्क ऑर्डर तेकाय आसा. सो तेंचेंय काम बंद जाल्लें आसा. सो आमी खंयचे प्रोजेक्ट जाता तितले प्रमाणें आमी बंद करपाचो प्रयत्न करता. कितलेशे जाण एक्टिविस्ट आसूं, सोशल वर्कर आसूं, जावं गांवचे लोक जे आसा हे वांगडा रावन हे प्रोजेक्ट अपोज करता आनी तेका आयज आमी पळयता की हो BJP सरकार. हांगा अशें जाल्लें आसा, थोडे जाण तेंचे BJPचे भायले म्हणल्यार गोंयचे भायले तेंय हांव एक्सपोज करतलो. म्हाका डिटेल मेळटा तेंय गोंयचे भायले व्हडले व्हडले तेंचे कोण आसा पळय ऑफिस बेरर नाल्यार ऑफिस बेरर सोडा, ते एक्सपोज करतलो. तुमकां दाखयता की बाबा तुमचे कितले बेनिफिशरीज हांगा करता, ही कशी परमिशनां तुमी ग्रांट करता. हांव परमिशन दिना, आय एम नॉट अ सिग्नेटरी कोण आसा आनी कोण कोण ऑफिसर ह्या तेंचे कोण ऑफिस बेरर आसा, दुसरे स्टेटींचे ऑफिस बेरर आसा पळय तेवूय हांव आउट करतो. हय ते हॉलाक स्टॉप ना, काम बंद करूंक लायला तांकां. काम चालू आसा जाल्यार आतां म्हाका समज कॉले पासून जाल्यार हांव बंद करूंक लायला ना. तें जेन्ना कंप्लीट जालें तितून कितें आसा, आमी तें GC ZMAक घातलेलें तेन्ना ताका स्टॉप वर्क ऑर्डर काडलेली. म्हाका प्रोटेस्टाक बसचो पडलो. मागीर ते तांकां रिवोक केली तेंच्यांनी. रिवोक करून ती कोर्टान गेली. जो हायकोर्ट आसा आनी जो NGT आसा ह्या दोनूय कोर्टांनी ते फायल केले. तिचे सगळे डॉक्युमेंटेशन आमी विथ फोटो एविडन्स खंय हॉल कन्स्ट्रक्ट करताली आमी स्टॉप केली. जेन्ना भायर येयले तेन्नाय आमी तांकां स्टॉप केली. टुरिजम डिपार्टमेंटाचे थ्रू ते हांव वचून इन्स्पेक्शन केलें. टुरिजम जो डायरेक्टर आसा ताका सांगलें, तेणें सांगलें की भायर येयल्ले आसा म्हणून थोडे कडेन, आनी तेजी ऑर्डर काडली, तांकां स्टॉप करपाक लायली. मागीर ती ऑर्डर आमी ती लायली, कित्याक तरी पूण ते स्टॉप करीन जाल्यार तरी पूण ते काम चालू दवरलें. ती ऑर्डर आमी कोर्टाक लावन ताका आतां सद्याक स्टॉप वर्क ऑर्डर गावल्ली आसा. प्रोटेस्ट चालू आशिल्लो तेन्ना बायलांचेर FIR रजिस्टर केली. सीएमान तुमकां एश्युरन्सूय दिलेलो की बाबा ते काडटले म्हणून तेची कितें जालें. पळय कशें आसा, आयज हितूनूच कळटा की सीएमान क्लियर कर त्या दिसा म्हाका जेन्ना मेळपाक येयल्लो तेन्ना एश्युरन्स दिल्लें की आपूण ह्यो ज्यो FIR आसा तांकां लोकांक त्रास करपाचो ना. मात आतां अशें दिसूंक येयल्लें आसा की सगळ्यांक FIR जे काडल्या म्हणल्यार ऑलरेडी 10-15 जाण सुमार ऑलरेडी तांकां नोटिसीज येयल्ली आसा. बाकीच्यांकूय मेळटा तांकां नोटिसीज येवन तांकां समनिंग जाल्लें आसा, पुलीस स्टेशनार आपयल्लें आसा आनी इन्क्वायरी 1-1 वर 2-2 वरां इन्क्वायरी चालू दवरिल्ली आसा. आतां हितून इतलेंच कळटा की जेन्ना आमी आवाज उठयता तें बंद करपाचो प्रयत्न करता आनी जो एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिल्लो हो टोटल फेल जाल्लो आसा आनी ही फोटिंगपणां जाल्ली आसा. हांव क्लियर कट एलिगेशन करता की मुखेलमंत्र्याची ही फोटिंगपणां जाल्ली आसा. कित्याक एक विश्वासान
एक कितें तरी लोकांक लागून जे आमी मेन म्हटल्यार ते जाणटे लोकांक जाणटी जी बायलां आसा तेंचे आमी उलयल्ले की ही बायलां जी आसा ही आयज आपल्या गांवाक लागून येयल्या आनी तुमी तें मान्य करून घेतलें तुमकां सकयल देंवचें पडलें तुमकां तें सस्पेन्शन काडचें पडलें अशें न्हू की बाबा हें कितें आमी सांगताले तें फोटींग सांगताले हें आयज तुमी फोटींग जो डिपार्टमेंट टीसीपी डिपार्टमेंटान फोटींगपणां केलें ती एक्सपोज केली सो आमी क्लियर कट आसा हो जो सरकार आसा हो गोंयकारांचेर अन्याय करता. विरेन बाब जे कंप्लेनी फायल केल्या पळय थोड्यांची प्रोटेस्टाक वचोन नाशिल्लो तेंची सुद्दां नांवां आसा तो आपूण थंय टीसीपी मिनिस्टराक वचून सुद्दां नांव म्हणून सांगला पूण तेजें नांव तेका समन्स धाडला आनीक ओल्ड गोवा आक्षी पणजे हांगा तालिगांव अशा वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांनी एकूच हेका लागून पळय कितें आसा हो बीजेपी सरकार जो आसा तो सद्याक भियाल्लो आसा तांकां जो लोकांचो राग आसा तो आयज कळोन त्या दिसा कळोन येयलो की लोक जे आसा ते आक्रोशान आसा आनी कशेय भशेन तांकां स्टॉप करपाचें आसा आतां कोण तेंच्या अगेन्स्ट उलयता तेंची नांवां घातल्या म्हाकाय खबर आसा की थोडे जाण आमच्या कडेन थंय नासले बसून ते टीसीपी डिपार्टमेंटानूय नासले तेंची थोड्यांची नांवां एड ऑन केली बेश्टीच नांवां पुरती तांकां घालून दवरिल्ल्या ब्लॉक करपाक लागून कोण आवाज करचे ना मात एक सांगूंक सोदता की गोंयकार आयज ओगी रावपाचे ना तुमी कितलींय नांवां घाला कितल्योय कंप्लेनी घाला हेज्या पयलू मेयावली प्रोटेस्टा टायमार पासून तुमी आमचेर कंप्लेनी घातल्यो आयज त्यो कंप्लेनी आमी भायर मारल्यो त्यो कंप्लेनी व्हडल्यो उरपाच्यो ना कित्याक तुमी सगल्यो फेक कंप्लेनी घातल्या कोणानूच नॉन वायलंट वेन कांयच करूंक ना सगल्यांनी शांतीन रावन पिसफुल्ली प्रोटेस्ट केल्ले आसा आमी बसून आझाद मैदानाचेर पिसफुल्ली रावन प्रोटेस्ट केल्लो आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान पिसफुल्ली रावन प्रोटेस्ट केल्लो जावं आमी रावल्ले की आन्सर मेळटलो म्हणून सो अशें जेन्ना जाता तेन्ना अशें चिंतपाक येता की डिक्टेटरशीप सालाजार शाही म्हणटा पळय हिटलर शाही जी आसा ही हो सरकार रचयता आनी हो आमचो आवाज गोंयकारांचो आवाज जो आसा तो बंद करपाक सोदता. थँक्यू.